अखेर गोंय राज्याक तिसरो जिल्लो फावो जाल्लो आसा. या जिल्ह्याचे नाव हे कुशावती आसतले म्हणून मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी झेडपी ओट टेकिंग सेरेमनी दरम्यान ऑफिशियल अनाउन्समेंटान सांगले. या जिल्ह्यात धारबांदोडा, केपें, सांगे आनी काणकोण हे तालुका आसतले, तर केपें हो ताचो हेडक्वॉर्टर्स आसतलो अशेंय मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. दरम्यान तिसरो जिल्लो जाल्या उपरांत सगळ्यो गजाली आनीक बऱ्यो जातल्यो असो विश्वास स्पीकर डॉक्टर गणेश गांवकर हांणी उक्तायला. त्याच प्रमाण तिसरो जिल्लो केल्ल्यान एडमिनिस्ट्रेटिव्ह लेवलाचेर मॅनेजमेंट आता आनी बरें जातलें. तशेंच ह्या जिल्ह्यात हॉस्पिटल, कलेक्टरेट ऑफिस लेगीत आसतलें म्हूण पर्येच्यो आमदार डॉक्टर देविया राणे उलयल्यो. I think it's a very positive move for the state of Goa, and I think management will be much better. So when you have a third district, so everything over there, that district will have its own hospital, like how South District, Azilo Asa, that district will have its own hospital tomorrow, own collectorate. So lokanki bare jata ni management instead of coming all the way to Madgaon or whatever. So it will be good for micromanagement and efficacy. आज मुख्यमंत्र्याचे पोस्ट पळयला हांवें, म्हणजे फेसबुकाचेर बेसिकली न्यूज पळयली की कुशावती म्हणून तिसरो डिस्ट्रिक्ट जो आसा तो गव्हर्मेंटान मुख्यमंत्र्यान डिक्लेअर केला. आता हो जेन्ना कुशावती म्हणून तिसरो डिस्ट्रिक्ट डिक्लेअर केलो तो कुशावती इज ॲट एक्स्ट्रीम साऊथ ऑफ गोवा, आणि जो साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट म्हणून दवरला तो फोंड्या, मडगांव म्हणजे सालसेट एरिया आणि वास्को ही जी सेंटराक पडटा, जॉग्राफिकली सेंटराक पडटा, तांकां तेंच्यांनी साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट म्हटलां. माझे अशें मत आसा की सरकारान हेजेर फेरविचार करच्या पयलीं, कारण जो धारबांदोडा तुमी केप्याक जोडूंक सोदता, कुशावतीक जोडूंक सोदता, त्या केपेच्या लोकांचोय विचार करूंक जाय. फोंडा जेचेर सदांच निग्लेक्टेड दवरला सगळ्या बाबतींत, त्या फोंड्याचेरूय परत एकदा विचार करूंक जाय. आणि तिसरो डिस्ट्रिक्ट जो म्हणटात तर तिसरो डिस्ट्रिक्ट तुमी सावथाच्यान वगळून साऊथ गोवा तो दवरलो म्हणून हरकत ना तुमी, पण माझे अशें मत आसा सरकारा कडेन विचार करपाक हांव सरकाराकूय मागता, प्लस ऑपोजिशना कडेन मागता की तेंच्यांनी विचार करचो की जेन्ना हो डिस्ट्रिक्ट करता तेन्ना मडगांव म्हणजे सालसेट, वास्को, फोंडा आनी धारबांदोडा असो एक डिस्ट्रिक्ट करून फोंडा तेजे हेडक्वॉर्टर जर असले जाल्यार सगळ्यांक हें बरें पडटलें अशें म्हाजें तरी मत आसा. सो हाजेर एकदा फेरविचार जावचो, कारण वी आर नॉट एट द साऊथ, म्हणजे फोंडा हो सावथान आमी पडना. फोंड्याक सदांच अशें दवरलां, थोडे सावथाक, थोडे नॉर्थाक, कोर्ट नॉर्थाचो डिस्ट्रिक्ट, सावथाचो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, वोटींग आमकां सावथाक पडटा, कोर्ट आमकां नॉर्थाक पडटा, ह्यो सगळ्यो भानगडी फोंडेकारांनी पळयल्या. सो फोंडेकारांक ह्या सगळ्या कोफुसांतल्यान सरकारान भायर काडूंक जाय एक वेगळो डिस्ट्रिक्ट, आनी वेगळ्या डिस्ट्रिक्टान सगळ्यांक जें बरें पडटा, सगळ्या लोकांक म्हणजे आजूबाजूच्या लोक जे आसा, आजूबाजू तालुका जे आसा तांकां कन्सिडर करून फोंडा हेडक्वॉर्टर्सूय करचे अशें म्हाजे सरकारा कडेन मागणी आसा. कितें नांव दिवंक जाता तेका, तुमी जुवारी नांव दियात, अंत्रुज नांव दिया, कितें नांव दिया, नांवान कांय दवरलेलें ना. बेसिकली एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा ते एडमिनिस्ट्रेशन फॉर द बेनिफीट ऑफ द पीपल ऑफ दोज तालुकाज अँड दॅट डिस्ट्रिक्ट बरें जर जावंक जाय जाल्यार हो साऊथ गोवा जे तुमी म्हणटा फोंड्यान, जो साऊथ गोवान पडना, ताका एक सेंट्रल जॉग्राफिकली सेंट्रल आसा, सो ताजो एक सरकारान विचार करचो असो सगळ्यां कडेन हांव मागणी करता. नांव ठरयलें न्ही, आनी म्हाका दिसता तें अशें आसा ऑन द बँक ऑफ रिवर ऑफ कुशावती तेजे हेडक्वॉर्टर असल्या कारणान ते सजेस्ट केलें आसता. बाकीचे कांय चेंजीस ना. पूण केपें हेडक्वॉर्टर जर जाता जाल्यार तुमकां फिजिबल शे आसा? कांय प्रॉब्लेम ना. कित्याक जाणा फाटी कडेन इडी मातशी तेणी फाटी फुटी करचेच पडटा, व्हडले पयशे ना ते. मडगांव वचपाचे पेक्षा आमचे केपें जर जालें जाल्यार सादारण 10-12 किलोमिटर लागीं आसा. कमी पडटा तुमकां. आनी लोकांचो कशें कितें आसा, कारण जेन्ना थर्ड डिस्ट्रिक्ट म्हणून जाता सो कशा तरेन तुमकां फायदो जातलो तो? सगळें तुका सांगता हांव म्हाजे अनुभव सांगता. जेन्ना तालुको जालो बारावो तेन्ना लोकांक कळ्ळें की बारावो तालुको जाल्या उपरांत कितलो फायदो जालो तो लोकांक, कितलो वेळ वाचलो, कशा पद्दतीचो डेव्हलपमेंट जालो, बाकीचे सगळे जे पळय ज्यो ज्यो गोश्टी मेळपा जाय त्यो मेळ्ळ्यो. त्याच प्रमाणे डिस्ट्रिक्ट जातरी तेजे पेक्षा बरें जातलें. आनी हांव स्वता तुमकां सांगता की ती एरिसा कितें आसा पळय न्ही ती अशा पद्दतीन डेव्हलप जातली. आनी म्हाजोय डिमांड आसतलो आनी मुख्यमंत्र्या कडेन हांव मुख्यमंत्र्याकूय सांगतलो की जाता जाल्यार ती शेड्यूल एरिया म्हणून आमी जर डिक्लेअर केली जाल्यार आमकां खुबशे बेनिफीट मेळटले. थँक्यू.